म्हादय व्याघ्र क्षेत्र करपाच्या हायकोर्टाच्या निर्णयाआड गोंय सरकार सुप्रीम कोर्टात, एसएलपी दाखल. पर्यावरण ॲक्टिव्हिस्ट म्हणटात सरकाराची दिशा भरकटल्या. पडून आशिल्ले मिनाचे पावणेक निर्गत ट्रेडर्सांक नो एंट्री. एक्सपोर्टर्स आनी एंड युजर्सूच वांटेकार, नेमात दुरुस्ती, मायन संचालक उलयलो. 29वे ई पावणेची नोटीस जारी. सत्तरीत 16 देवांची पाषाणां चोरिल्ल्यान खवदळ. झाडांनी वाठारांतल्या बसवेश्वर म्हादेवाच्या देवळांतली पाषाणां चोरयेक वाळपचे तरणाटे अभिषेकाक गेल्ले कडेन प्रकार उक्ताडार. भारताचे यशस्वी G20चो हिरो प्रधानमंत्री मोदी दिल्ली हेडक्वॉर्टर्सांत प्रधानमंत्र्याक जंगी येवकार. मोदी डिप्लोमसीचो जय जयकार. प्रधानमंत्र्यान येसाचे श्रेय दिले देशवासियांक. मोरोक्को भूकंपात अडकल्ले गोंयचे आर्किटेक्ट विद्यार्थी सावी नाटेकार सुरक्षीत सुवातेर. खासदार तानावडे एनआरए आयुक्ताची ताची बरी व्यवस्था जावची म्हूण यत्न. नवी शॅक पॉलिसी बादतली म्हूण शॅकवाल्यांक भंय. विजयाक मेळ्ळे गोंयचे टुरिझम वयर काडपी शॅकवाल्यांक कडेक काडून शॅक बायलांचे भरीक घालता काय म्हूण विजयाचो प्रश्न. डीजीपी पुलिसांक राखता, सोशल मिडियार कोणेच आसल्यार बाजू घेता. डीजीपीन जाप दिवची, शापता सांगची न्ही म्हणटा विजय. विजया कडेन खंय पुलिसांच्या भ्रष्टाचाराचो डाटा. काँग्रेस सनातन विरोधी म्हणिल्ल्यान मुख्यमंत्री सावंताचो प्रदेश काँग्रेसीन केलो निषेध. बीजेपी दुस्वास पातळयता, काँग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकराची टीका. इंडियन एअरफोर्साच्या ताफ्यात एअरबस डिफेन्स अँड स्पेसाचे C-295 transport aircraft. स्पेनात जाल्ले सुवाळ्यात घेतली डिलिव्हरी. 56 16 विमानां थेट स्पेनांतल्यान, उरिल्ली 40 मेक इन इंडिया. नॅशनल गेम्सा खातीर गोंयचो जम्बो ताफो. हँडबॉलांतूय वांटेकार. फातोड्या स्टेडियमांत तयारी, मात एकाच वेळार चले आनी चलयांची मॅच प्रॅक्टीस जायना, जमता तशी प्रॅक्टीस. G20 शिखर परिषद यशस्वी करूंक योगदान दिवपी पुलिसां बरोबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची लंच डिप्लोमसी संवाद over lunch. Ujjwala 2.0 स्किमीचेर focus. केंद्र सरकार आनीक 75 लाख फुकट एलपीजी कनेक्शनां दिवपाचे तयारेत. केंद्र सरकारान सोमारा सांजे आपयला सर्वपक्षीय बसका. 5 दिसांचे खासा अधिवेशनाचेर जातली चर्चा. व्यापक भलायकी कव्हरेजी खातीर सगळ्यांक भलायकी सेवा सुनिश्चित करपा खातीर अध्यक्ष द्रौपदी मुर्मून आयुष्मान भव मोहीम चालीक लायली. विरोधकांची अलायन्स लीड करतली काय म्हूण श्रीलंकेचो राष्ट्रपती विक्रम सिंघेचो टीएमसी फुडारी ममता बॅनर्जीक प्रश्न. ममता म्हणटा लोकांक जाय जाल्यार जातली. राजस्थानातल्या भरतपुरात रस्तो अपघातात 11 जाणांक मरण, 15 जाण जखमी. राजौरी जम्मू काश्मीरात 2 आतंकवाद्यांचो एन्काउंटर. काल भारतीय जवान जाल्लो शहीद, ताचे जाले अंत्यसंस्कार. इंडिया अलायन्साची दिल्लीत शरद पवाराचे घरा बसका. देशभर सभांचे आयोजन. पयली भोपाळात अलायन्साचे 12 वांगडी बसकेक हजर. गोवा प्रो लीग सर्तीत सेजा फुटबॉल अकादमीन वास्को स्पोर्ट्स क्लबाक 3 गोलांनी धाडायले. ऑलराउंड खेळ करपी Joshua man of the match. Share market green on open. Nifty 20,147, Sensex 67,727 उक्तो.